सगळी उबी रावया. आमचे कार्म साबीन माईक फुडें घालून तिचो आदार जेजू कडल्यान आमी मागून घेवया. थोड्या तरसून आमी सुरवात करुया. पवित्र कुसाचे कुरेन न्हर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन. स्वात्मांता देवा सोरपदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो आंकवार मरे थंय सोलमलो पोंस प्रदाका ताणें कूस सोंसले ताका गुडसाय सोडलो तो मेलो आनी ताका लिकी पिलो तो मेल्ले मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पयता देव बापाच्या उजव्यान बसला तुयतांचे मेल्यांची मुसबी करून येतलो स्वात्मांता पवित्र आत्म्या कातोली पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकांचे बोगसणी कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमीन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या चुना पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी गोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudu ansdeiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudu ansdeiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudu ansdeiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयम बाप्पा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल आमेन. सगळीं बसूया. सबिनमयच्या वर्गाचे 5 मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त आपले पदवीन तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. ह्या मिस्तेरान आमकां देवाचें उतर सांगता मागात आनी तुमकां मेळटलें सोदात आनी तुमकां गावतलें दारार मरात आनी तें तुमकां उगडटलें. असो आमी मागूंक आयल्याव आनी सदांच आमी मागता तें बाबाट्यान मागूंक देव आमकां उलो मारता आनी तेन्ना आमकां मेळटलें. सायबीन मागीर तूं तेंच बाबाट्यान देवा लागीं मागलें आनी तिका फावो केलें. तर साबीन मागीर फुडें घालून ह्या मिस्तेरान जेजूचो आदार आनी करपा मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या चना पवित्र जावं चिराय आमकां तुजी कशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं. आनी आमचो दीस पडटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudo ani sudoiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudo ani sudoiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudo ani sudoiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudo ani sudoiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा osra modin sudo ani sudoiso pujisu Bayeti Marie देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोट आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचे ता आसा
ostro modi sudo ani sudo iso puchisu भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman mare kurpen bolle service pocheta sa ostro modi sudoi ani sudoi iso puchisu भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman mare kurpen bolle service pocheta sa ostro modi sudoi ani sudoi iso puchisu भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman mare kurpen bolle service pocheta sa ostro modi sudoi ani sudoi iso puchisu भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman mare kurpen bolle service pocheta sa ostro modi sudoi ani sudoi iso puchisu भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Moima Bapa ani Puta ani Pavitra Atmya आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन Omacha Jesu Bagu Samka Niram Kaim Panatले Ushantle Wa Sarga Sogle Atme Bukurun Surgro Zaslolia तुझ्या गोपामाये आमकां मागून नको तुझ्या गोपामाये आमकां मागून नको दुसरो अर्गा सोमिस्तेर सोमीन जेजू ख्रिस्त जिवन जातो 40 दिसांनी पोळसोळीस जावन स्वर्गात चडलो आमचे बापा ह्या स्वर्गीय मिस्टरान देवाचे उतर अशें म्हणटा मोशे पुता तूं पिडेस्त आसतना पिडे विशीं चिंतिनाकाय पूण सर्वेस्पराक प्रार्थना कर आनी तो तुका पिकयतलो आज कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून जायतीं बाबा भयणां हे पिडे वरवीं कोसतात निराश जाल्यात आनी आपल्या जिवितांत सगळें सांडलां अशें दिसता पूण ताणें त्याच जेजूचेर बावाट धरून जेजू जावन आसा दोतोरांचो दोतोर फकत ही पिडा जेजून बरी करूंक जाता तर मारेक फुडें घालून कोरोना व्हायरस पिडेन कोसतल्या बाबा भयणां बसत मागुया आमचे बापा स्वर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पिडोवन दिवनाका पूण वाटांतले आमकां निवार नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पेकात विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस पोचतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज येसू बेगन मरे देवाचे माये
आमोप्यांकात विनोदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस पोषतायसा उस्तऱ्या मोदेन तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. बेगन मरे देवाचे माये आमोप्यांकात विनोदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस पोषतायसा उस्तऱ्या मोदेन तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. बेगन मरे देवाचे माये आमोप्यांकात विनोदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस पोषतायसा उस्तऱ्या मोदेन तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. बेगन मरे देवाचे माये आमोप्यांकात विनोदी कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भगू समका निरम कायम कोणांतले उच्चांतले व स्वर्गात सगळे आत्मे बोग करून चड गरज आसलोले. तुझ्या गोपान माये आमकां मागून नको. तुझ्या गोपान माये आमकां मागून नको. तिसरो अर्गाचो मिस्तेर सुमी जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेचून पाठयलो. देव इस्बी सांगता संध्याकाळ मोटिल्ले सुवातेर जुंयाक वार मरयेन येपोस आसले. देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा सर्वेस्परानूच हें केलें. मोचेर आपली दोयाल दिस्त घालून मनशां मदीं हांवें भोगलोलो बेमान ताणें पयस केलो. आज लोकनीक जिवितान थोड्या वस्तुऱ्यांक भुरग्यांचें देणें नाच सावन साहित्य वखमान ताणें भोगल्यात. लॉस भोगल्या उणेपण भोगलां. तेन्ना तेच जेजूचे ताणें बावट धरून भुरगीं देवा कडल्यान मेळटा. देवा लागीं सायन वचलें कांयच ना. तर असो बावट ताणें आपणावंक साबिणमायेचो आदार आनी करपा जेजू वरवीं ताका मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या चुना पबीत जावं तुजें राज समकायो तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा वस्त्र मोदी सुदो आनी सुदोईचो पूज जेजू. भाग्यवती मारिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरे करपेन बोल्ले सर्वेस पोच चेता आसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज्य येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचेता आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज्य येसू भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जिजो बगू समका निरामका कोणांतले उच्चांतले व सर्गा सगळे आत्मे भोग करून चड गरज आसलेले तुझ्या गोपाल माये आमकां मागून दवो. तुझ्या गोपाल माये आमकां मागून दवो. ओ अर्गाचो मिस्तेर सुमीन जेजूच्या मरणा उपरांत आंखवार मारी साबार आसतना स्वर्गार गेली. देवाचें उतर अशें म्हणटा हो पळय हांव दाराच्या उंबरार आसा आनी दारार मारता. सो कोण म्हजो ताळो आयकता आनी म्हाका दार उक्तें करता तशें घडोवन हांव भितर सरतलों. आसा आमचें काळजाचें दाराचें सू मारता तेन्ना आमी दार ताका उगडूंक जाय आनी तेन्ना एक बरें काळीज आमी करून जेजूक आमच्या काळजान भितर घेवंक जाय. राग नाटकां हें सगळें काळजान आसा तेन्ना जेजूक आमी आमच्या काळजान भितर जागो दिना. तर आमचें काळीज बरें करून दुसऱ्यांक भूक सोंपपाचें काळीज सावन मारेचो आदार आनी कृपा जेजू वरवीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वाटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. बेगोन मरे देवाचे माई आमा प्यांक विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो चिताय आसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेसू बेगन मरे देवाचे माये आमा पे खातीर विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जिसू बगू समका नियर आमकां एम कोणांतले उशांतले व सर्गा सगळे आत्मे बो करून चड गरज आसलोल्या. तुझ्या गोपान माये आमकां मागून तुझ्या गोपान माये आमकां मागून वर्गाचो पांचवो मिस्तेर संती स्त्री जाल्ली आंकवार मरेच्या मस्तकाट मुकुट घालो आनी केली तिका राणी सरकारांनी संवसाराची. देवाचें उतर अशें म्हणटा खंयचेच वनस्पतीन वो झाडां पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना पूण फकत सगल्यांक पिकोवपी तुज्या एकाच उतरान दुनियान ताका पिकयली. आजसाय ती भावा भयणां वेगवेगळे पिडेक लागून हॉस्पिटलांनी कश्टतात थोडी घरांनी आसात पूण ताणें जेजूचेर बाबाट धरूंक जाय आनी जेसूस आपल्याक पेकयता आनी जेसू वरवीं सगळीं जाता म्हूण असलो बरवसो ताणें धरून मायेक फुडें घालून जेसू लागीं तांकां आदार आनी कृपा मागुया. आमचे बाप्पा सुर्गेच्या चिना पबीत जावं तुजें राज सामकायो तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा उसरा मोदींत सदोय आनी सदोयचो पूज जेसू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जिजो बगो समका नियर आमकां एम कोणांतले उशांतले व सर्गा सगळे आत्मे बो करून चड गरज आसलोल्या. तुझ्या गोपान
सगळी उबी रावया. नमान राणी काकलूचे माये तूच के आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी पडूची वेची बाळकां तुका उलो मागतां. ह्या दुखाच्या कोंडात आस्कारान सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाश्रादनी तुजी काकूची नदर घाल. तुका वाळी अंधलो मोगालांक वर मरी. हे पडेसा उपरांतचो पूज जेसू आमकां दाखय. पैगून देवाचे माये आमचे खातीर माग. जिजून बसला ते आमकां फावो संवच्या. पाप साहेबाच्या संकल्प बसत मागुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या चुना पोबीसांव चरा सम कायो तुजी गोष्टी सर्गात जाता तुजी संवसारां साव. आमचो दीस पडटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरपेन बोल्ले सर्वेस पोचेता आसा. वस्त्र मोदेंत सुदोय आनी सुदोयचो पूज जेसू. भागेती मारे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. हांगासर आमी तर एकठांय जालो जाल्यार दोनूय देवाचें बरेंपण आमकां मागूं. आनी आयज सान ह्या 9 दिसांचे नोवेनाची तयारी करूं. हे माडयेचेर दोनूय देवाचो आशिर्वाद मागूं. तो दोनूय देवा लागीं मागुया आमकां ह्या 9 दिसांनी देवाच्या उतरांसान आमकां बरेंपण मेळूं आनी देवाच्या उतरांसान मेळिल्लें बरेंपण आमकां सदांकाल जिवूं. प्रार्थना. सर्वेस्परा भोव व्हडच्या बापा आदले कोरारा कार्मेल दोंगरा तुवें प्रवाद्यांच्या म्हणयारपणान नांवाणलय आनी नव्या कोरारान तुज्या पुताक माय मारेच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. आनी ह्या आवयच्या आदारान जेजूच्या एकवटान दिसान दीस अदीक पवित्रायन दोंगरा चडूंक व्हरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुनिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या आसासना. सगळ्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोलयली ही सांज आवडयता. तुकाय आवडटा. आनी ह्या सेमीस भेटयताना इथे आसा ते ओटम्या रोसा मारिया काब्राल आनी जॉन डायगो कार्बलाल हांचे पासत. तशेंच मागूंक लायला आपल्याचो वाडदीस मनयन देवाक दिन वाजता DN फेर्नांडीस आनी काजाराचो वार्शीक दीस मनयता सांताना वास्क आनी टिना रेवरेडो. आयज ही माडी समोर उमतना मांडावळ करतला अक्षय सामगाड ह्या विभागाच्या बाबा भयणा पासतूय मागुया. आनी ह्या विभागाच्या बाबा भयणा पासत मागतना आमचे सगळे सायबिणीक समोर उमया. आनी सायबिणीक समोर उमतना
उगडासुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. ही कोरोना महामारेक लागून, पिडेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख, पिडीन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोणी आमकां देवान बरेंपण दिलां. दोनूय देवाचें बरेंपण उडकून घेवन हेच दोनूय देवाचेर विस्वासान पातयेवन धरून कार्ब सायबिणीक फुडें घालून आमचे हे कोरोना महामारेंतल्यान आमकां देवाचें बरेंपण मेळूं म्हूण मागुया. आनी नोवेना करतले हांव तातूंतल्यान आयज माडेनसान सुरू करता हांव. ती उरलेली नोवेना पासून आमी सदांच कोतकोत्यान आमचे सर्गीचे आवयक मुखार घालुया. कित्याक तिका शेरोणां येतल्यांक ती कोणाक सोडिना. तिका शेरोणां येतल्यांक ती सदांच बरेंपण दिता. ही आमचे सर्गीचे आवयक आमच्या कपेलान कार्ब सायबीण म्हूण आमी पाचारता, तिचे लागीं मागून आयसान हें बरेंपण आमकां मेळूं म्हणून मागुया. ही मिसां आमी यूट्यूबाचेर विकरायतले हांव तेन्ना यूट्यूबाचेर जी कोण वांटो घेता, हांगासरी वांटो घेता, तांकांय दोनूय देवाचें बरेंपण तांचें ते सवा मुखार घालून मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. जो मनीस ह्या स्वताचे वाटेन चलता तो आपलें जिवीत सुबामपणीन जियेता. देवान आमकां मनशा कुळाक रचून देवा मोगान जियेवंक उलो केलो आनी आमंत्रण दिलें. मारेन देवाचें आमंत्रण गाब्रियल देवदूता वरवीं स्विकारलें आनी पुताचे कोश्ट आपले करून देवाची गवाय जाली. आयचो विशय आमी घेतला. जेजूचे गवाय जावंक सगल्यांक आमंत्रण. हो विशय मनान दवरून दर एकलो जेजूचो गवाय कसो जियोंक जाय. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. ताचे आमी गवाय आसा. जेजू पुनर्जिवंत जालो आनी शिसांक दिश्टी पडलो. ते ताचे गवाय. आयज जेजू सगल्यांक आपलो पाटलावदार जावंक आमंत्रण दिता. आमच्या बावतिस्मा वरवीं सेवेंतल्यान आनी देवाच्या उतरांतल्यान एकामेकाच्या मोगान जियेवंक जावं आमच्या वावरा सुवातेर, समाजान, गोराब्यांत आमी आपोवण्यांतल्यान गवाय दिवंक जेजूचें आमंत्रण आमकां एक फुक्या देणें. ताचेशी येतोल्यांक तो केन्नाच सांडिना. तर ताचेर बोरवोसो धरून ह्या संवसारांत जियेताना बरें करूंक सर्गीच्या राजाचें दूत जावंक जेजूचे नीज गवाय कर म्हूण ह्या मिसाचे भेटेन मारेक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. देवाचें आमंत्रण आमकां आसा, पूण जायते फावटी हे देवाच्या आमंत्रणाक आमी बेऱ्या कानार घेतलां देखून देवान दिल्लें आमंत्रण जायते फावटी स्विकारूंक ना देखून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा वडीलो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायटांतल्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भागेवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा वडीलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा आमच्या बापा,
तुज्या बाबार्थ्यांक जें जिवीत काल्तिकायेन वाडयताय आनी बऱ्या मनशाक सासणाच्या सुखान तूं उदारपण भासायताय त्या सुखाबोरी जिविताचे बोरतेन आमचे तानेले काडीस दादोशी कर आनी आमचे खातीर विनोदी केल्ल्या दोळ्यान तूं आयकून घे आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज व्हड चलयता सासणांच्या सासणां आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिपटलेलें आनी वाडलेलें. आपलें काम सोंपयतोच बार्नाबास आनी सावलू जेरुसाल्याक तावन परतले आनी ताणें आपणा बाराबर मार्कू म्हणलोल्या सुवावांक हाडलो. अंत्योकीचे पवित्र सोबेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे बार्नाबास काळो म्हणलोलो सिमांव सिरियेचो लुसियस हेरोद उपराजाचो भुरग्यापणाचो इश्ट मानियन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना ताणें आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांवें तांकां आपयल्यात त्या केरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून ताणें तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतोच ते दोगूय सेलुसियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रूस जुन्याची वाट ताणें धरली. सालामिसाक पावतोच ते देंवले आनी थंय ताणें जुदेवाच्या देवस्थानाचें देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सगलीं म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मुनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो अळखतले. तूं एकलो सोरवणार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाची गितां गावूं, कित्याक तूं न्याया पोरमणें सोडटी करताय, निती पोरमणें करताय पोरसांची मनसुबी. पृथ्वेचे राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवन आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून व्हडल्यान म्हणलें, म्हजेर विस्वास येवता तो म्हजेर न्हय, बोगर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास येवता.
आनी म्हाका पाठयला तो म्हाका पाठयता. हांव संवसारान उजवाड कसो आयला देखून म्हजे विस्वास दवरता तो काळोखान उरचो ना. कोणूय म्हजीं उतरां आयकत आनी ती पाळीत जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारिना. कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हज्या मुत्रांक मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा तुमची मनसुबी करतली. कित्याक म्हजे वस्तूंकी हांव उलोवंक ना, बगर हांवें कितें सांगलां तें उलोवचें तें म्हाका बापान फरमायलां आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखूनच हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तेंच हांव उलयतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, समज तुका कोणें कसली वस्त सांगलोली आनी ती बेपरवा केली, पूण मागीर कळोन येयली जी वस्त खरें बरें आसलो मो. मागीर म्हणटाय काय म्हणाय जिवा झाड पडलें ते वस्त करूंक जाय आसलोली म्हणटाय काय म्हणाय म्हणटाय न्हू. आतां बाबू भयणीनो, मागीर पातिकार हांव तेजे बरोबर वावर करता आसतना सांगतालो. हांव सकाळीं वोका गेले ते दोना ते म्हणटाले कितें म्हणटाले ते कोण मेल रे कोण मेल रे. आनी हांव हांसतालो. हांसत तो आयकी चोयल तेणें आनी विचारूंक लागलो कितें जालें हांसो तेसो. आनी हांवें सांगिल्लें फादर ते मोडक्यान आंबरीन जाताले रे कोण मेल काय म्हूण. आयज सायबा मो लागलो म्हाका तर कळोलें पयलीं मोडक्यान आंबरीन जाता हांवें एशें कोन्न जाल्यार हांव सांगतालो मो कोण मेला तूंच मेलो मो मोडको हेण. बाबू भयणीनो, जायते फावटी आमंत्रण तरेकवार भासांनी आसा आनी आमंत्रण तरेकवार भासांनी आसा तेन्ना आमंत्रण तर स्विकारलें त्या प्रमाणे जिवचें आसा. एक फावटी एक राजा आसलो आनी राजाची बद्दी येता म्हळ्यार सगलो लोक खुशाल जातालो. कित्याक ते दिसाक राजा लोकांक कितें ना कितें दान दितालो आनी लोक खुशाल जातालो. जेवणान वांटो घेतालो आनी जेवणान वांटो घेवन आपल्याक जें दान मेळटा तें घेवन घरा येताले. त्या वर्साक राजान अशें म्हणलें वर्साच्या वर्साक तुमकां हांव दान दिता न्हू, ह्या वर्साक तुमी म्हाका दान हाडून दियात. आनी तेदोना सगलो लोक गुणगुणो लागलो राजान केसो दान जाय सगलें तर तेको आहा. राजान कित्याक गरज आहा आमगे गिफ्टांची सगलें तर तेको आहा कांय कांय उणी ना तेका तरी आसना आमगे कितें जाय तर तेका. आनी तातूंतल्यान एकल्यान म्हणलें मागिला न्हू मूठभर तांदूळ दितलो आनी कांय दिवपा ना. आनी बड्डे दिसा लोक येतालो आनी पयलो राजाक दान दितालो भितर वेतालो कुडीन आनी मागीर भायर सरोन येतालो. जो मूठभर तांदूळ घेवन येयल्लो ताणें मूठभर तांदूळ दिले आनी मागीर मात होरपून रडो लागलो. कित्याक दिसता येता कितें मोती येता. बरें बाबू भयणीनो, राजान आपल्या मंत्र्यांक सांगून दवरलेलें जी वस्त म्हाका दिता ती घेयात, जोकात आनी तितलें भांगार तांकां दियात. आनी कित्याक रडटा तो कळ्ळो न्हू. कित्याक राजान बरें आमंत्रण दिलोलें तूं म्हाका दियाय आनी तेच मापान हांव तुमकां पोत्तून दितलो. आनी हे फावटी कितें दितालो भांगार दितालो. रोडो बसलो कित्याक सुबेज दिलोले जाल्यार सुबेज वस्तू मेळटा आसलोल्यो. बाबू भयणीनो, हेंच आमंत्रण आमकां देवान दिल्लें आसा आनी ह्या वर्साचो विशय आमकां तेंच सांगता आमी जेजूचे गोवाय. आनी जेजूचे गोवाय जाल्यार हेंच आमंत्रण देवान आमकां तर दिलां जाल्यार जेजूचे गोवाय जावन आमकां हें आमंत्रण फावो केलां. आनी आयच्या दिसा
जेजू आपल्याचेर विस्वास दवरूंक आपल्याच्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक आपयता. आपल्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक तर आमकां तर आपयता जाल्यार वाट सोत आनी जिवीत हें जेजून आमकां सांगलां. वाट सोत आनी जिवीत ताचीं उतरां जाल्ल्यान ह्याच उतरांसान आमकां जायत्यो वस्तू आसा आनी ताचें आमंत्रण तर आमी तर स्विकारलें आनी ताचीं उतरां तर मानून घेतलीं जाल्यार जायत्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो. पयले सुवातेर ताच्या उतरांत समाधान आसा. उतरांत समाधान आहा तेन्ना मनशास्त्रीय सायकोलॉजिस्ट अशें म्हणो जो तर दर एका क्रिस्तांवान पवित्र पुस्तक सांगता तेंच तर केल्लें जाल्यार दोतोर म्हणटा ते घरा बसतले आसले मूस मारूंक. कित्याक तुज्या प्रस्नाचो तुज्या जिवितान येतल्या आडकोडींचो तुका दिसतल्या त्रास कश्टांचो सगलो हॉल वो सोल्युशन पवित्र पुस्तकान आसा. पयलें पान तें निमणें पान पासून वाच. आनी हे खातीर पयलें पान तें निमणें पान पासून वाचूं. जो तर कोणें पवित्र पुस्तक वाचिल्लें जाल्यार जाता. पयलें उतर खंयचें जाता खंयचें आहा तें खबर आनी निमाण उतर खंयचें आहा तें पवित्र पुस्तकान मातशें चोय चोय कित्याक शेवटाक आहा तें सांगता. पयलें आहा तें तरी सदय शेवटाक आमेन. आमेन म्हणलो कितें मानून घेता. आतां मानून घेवंक हें आमकां तर देवाचें उतर तर आपयता जाल्यार हेंच देवाचें उतर आमंत्रणूय दिता. आनी आमंत्रण दिता आमकां जेजूचे गोवायसांव. बिश्त आमंत्रण दिना. हे जेजूचे गोवायसांव देवान आमकां आयतेपण दिलां आनी हेंच आयतेपण दिलां तेन्ना रावता हेच बरेपणांतल्यान जियेतल्या म्हूण. हेंच देवाचें आमंत्रण मारयेकूय दिल्लें देवान. मारयेन तें मानून घेतलें आनी मानून घेवन ती आयज आमच्या सगल्यांची आवय आनी आमची सगल्यांची आवय जाली कित्याक देवाक मुख्य जागो दिलो. देवाचें उतर पयलें जाग्यार दवरलें आनी आमकांय ती देख जाली. तर आमचे सुर्गीच्या आवयची हे दिसांनी फाल्यांच्या दिसाक सावन नोवेना सुरू करतलें हांव. आयज माडयेचेर आशिर्वाद घालून आमी सुरवात केली आनी माडयेचेर आशिर्वाद करून सुरवात केली तेन्ना हेच देवाच्या आमंत्रणाक हांव खरो उतरतलो काय बिस्ता सगळं आयकल्या बराबर बेऱ्या कानार घेवन सोडलें काय. हेंच देवाचें आमंत्रण म्हाका दिलां तें हांव काळजांसान मानून घेतलो काय वयल्या वयर लागत जाल्यार चोया बिये नाल्यार भट्यार पडटा जाल्यार चोया हे भाशेन करता काय. हेंच देवाचें उतर म्हज्या काळजा मोतींसान हांव घेवन हेच देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत मांडूंक शकतलो काय. उबी रावया. आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान सगळ्या बिस्मांनी आनी याज्ञिकांनी पवित्र आत्म्याच्या अजवाडान आपल्या आपोवण्याक ओदीक तीर रावूंक आनी जेजूचे गवाय जावंक बापा लागीं मागुया. दिसान दीस आमची अस्मिताय वळखूंक आनी देवाचीं भुरगीं जेजूची भावां भयणां आनी पवित्र आत्म्याची जोर व्हावंक जेजूचे नीज पाटलादार जावंक बापाचो आदार मागुया. सगळ्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितान कित्या पासत काळोख पडटा ते सोदून काडूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान
आपलें जिवीत बरें आनी समाजाक उपकारता तसल्या तत्वांनी बरोवंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. आमच्या आवय बापायनी जबाबदारेन आपले आपोवणें जियोंक, आपल्या भुरग्यांक बरी देख दिवंक आनी भुरग्यांक तांचे आपोवणें विचून काडूंक आमंत्रण जेजूचें स्विकारूंक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. कोरोना पिडेक सांपडलेलीं जायतीं भावां भयणां फावो तो इलाज ना जावन भिरांतेन जियेतात. जेजूचें रगत खरें ओकून आनी पेकोवणी दिता म्हूण सोत मानून घेवंक आनी मरोन गेलोल्यांक सासणाचो विसो फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोरता तुका. बापा मुगेडा, जेजून दिल्लें आमंत्रण आमकां ताचें गोवाय जावचें मानून घेवंक आमकां सर्गीची आवय तयार करता. हेंच आमंत्रण सदांच स्विकारून आमी जेजू दाखयता ते वाटेन चलूंक आमकां आयती कर आनी नवेना आमकां आयदार आनी कृपा जावं. तुज्याच पुता जेजूचे नांवीन आमेन. वेदीचेर रुण्या सोवे, आमची काळजां दवरता. सुख आनी दूख सोरान गेले, जेजू तुका भेटयता. सुख आनी दूख सोरान गेले, जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या घेरोता. कुर्साचे तुजे बरी, जेजू मुर्च्या दारोडा. कुर्साचे तुजे बरी, जेजू मुर्च्या दारोडा. मोच्या बाबा भयण्यानो हें आमचें बलिदान सोरपोत वेदार देवा बापाक मानता तसलें सावण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सोरपोत वेदार देवा, ह्या बलिदानान आमची कालती देणी तुका भोगतीन भेटयता आनी जेजूच्या उमळीक कुळान रगत तुज्या हातांतलें आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूंच आमकां तुज्या एकाच ओगोणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका कालतेपणी ओळखूंक पावता तशें आमचे जिणेन तुज्या कोऱ्या भुरग्याची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरकाडी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण ती करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. सासीक जिविताक झोलमोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बाबार्थान उगडलीं दारां सोर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जवनपणाक सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी स्वर्गीच्या सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस कियात आनी काय ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस कियात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवें आनी सासें कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेले आमा समेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक ते पोडचोडीत मुखार मोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरूत आनी चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासणांच्या आसासता. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन मोडया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सोवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमोसोन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकंतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमे जेजू क्रिस्ता थंयच्या दवरता म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासना आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव आमोळीत मास रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोट सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. कोणवाल्या बापा स्वर्गीच्या देण्यान तुवें आमकां बरयलें आमच्या आदल्या पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्लें नव्या जिविताची चाड सांबाळून आमकां बोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावीन. आमेन. बाबू भयणीनो आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतले आक्षें जामगाड ह्या बाबू भयणाक देव बरें करूं म्हणटा. दोन दिसाक नोवेना अशीच युट्यूबाचेर येतली आनी तुमच्यांनी घरा लागीं रावन तुमच्यांनी वांटो घेवं येता. 9 वाजता पासून ही विकरायतल्या कित्याक नेट फास्ट जर आसा जाल्यार बेगीन जातलें. नेट तर मातशें स्लो जालें जाल्यार मातसो स्लो जातलें पूण आमी ती विकरायतल्या. देवान दिल्लें बरेंपण आसा देवाचें बरेंपण मानून घेवया. देवाचेर अदीक आनी अदीक पातयेवंक शिकया आनी हेच देवाच्या बरेपणान आमी वेंग मारया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नोपोयसांक मागणे. स्वर्गीच्या बापा स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत जेजू कर. क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार और आणि काकलुसारा बापा तुझ्या पवित्र पुता जेजूच्या आमोलीक रोगतान
संवसारांतली मारेकार कोविड पिडा मारेकार कोविड पिडा धुवन काड धुवन काड आणि पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उल्पावन उडय बो काकलुसार बापा कोविड पिडेक सांपडोन कष्टवतल्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुझे पोरवेदार मोजोतीन ती मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक ही पिडेंतली निवार भागीवती मारे तुज्या गोपान आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमच्या पासर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजी तें आसा ओसऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदय तुजो पूज जेजू भाग्यवती मारिये देवाची माई आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल आमेन